संघटनेंतल्यान एक मुख्य उद्देश म्हणजे 8 मार्चाक वुमन्स डे सेलिब्रेट करपाची एक इच्छा प्रदर्शित केल्या आमच्या मतदारसंघातले ज्यो प्रमुख ज्यो महिला आसा त्या लोकांनी त्या प्रमाणे ते अप्रोच केले. तर हो जो विषय आसा तो माननीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी आनी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत माननीय मुख्यमंत्री यांची जे विजन आसा वुमन एम्पावरमेंट त्या दृष्टिकोनांतल्यान आमी ठरयलां की सावड्डे मतदारसंघांतल्यान सगळ्या महिलांक एकठी जावन त्यांच्या मनाक येता तसो त्या पद्दतीचो वुमन्स डे थंय सेलिब्रेट करचो आनी ती सगळी येयल्ली आसा हाजो प्रमुख महिला आसा त्यो म्हाका दिसता डिटेल जो कार्यक्रम आसा तो तुमकां सांगतलो. तेजा बुडचणकर आनी हांव महारुद्रा विलेज ऑर्गनायजेशनचे चेअरपर्सन आसा. तशेंच म्हाज्या वांगडा आसा महारुद्रा विलेज ऑर्गनायजेशनचे सेक्रेटरी सुमिता दवेकर, कृतिका देसाय ट्रेजरर काही कारणा खातीर आयज पावले ना, तशेंच वायस चेअरपर्सन कविता जाधव आनी माहेशी गाडी. आज ह्या पत्रकार परिशदेक उपस्थित सगळ्या पत्रकार भावांचे सगळ्यांत पयलीं हांव विनम्र अभिवादन करतां. तशेंच आमचे आमदार गोवा लेजिस्लेटीव असेंब्लीचे स्पीकर भाऊचे हांव विनम्र अभिवादन करतां. हांगा उपस्थित आसलेली सगळ्या झेडपी आनी पंचायतीचे सरपंच, डेप्युटी सरपंच, पंच मेंबर हांकांय हांव विनम्र अभिवादन करतां. येता त्या 8 मार्चाक आमी एक आगळो वेगळो असो महिला दिन करपाचे कुळेच्या अवर लेडी पायटी हायस्कुलाच्या मैदानाचेर ठरयला. आनी ह्या कार्यक्रमाक हो कार्यक्रम आयतारा 3:30 वरांचेर सुरू जातलो. आनी ह्या कार्यक्रमाक आमी जे सावड्डे मतदारसंघात जितले सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा त्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक आमी आपयल्ले आसा. अशें न्ही की फक्त सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे मेंबर ह्या कार्यक्रमांत येतले, तर आमी पुराय सावड्डे मतदारसंघातील ज्यो महिला आसा, ज्यो सामान्यांतली सामान्य महिला तिका आमी ह्या कार्यक्रमांत आमंत्रीत केल्ले आसा. त्या खातीर हांव मागतां आमचे जे झेडपी मेंबर सावड्डेचे, तशेंच धारबांदोड्या तालुक्यांतले, तशेंच आमची ज्यो 7वी पंचायती आसा त्या पंचायतींतले सरपंच, डेप्युटी सरपंच, पंच मेंबर हांचे कडेन की ह्या कार्यक्रमांत तुमी चडांत चड महिलांक ह्या कार्यक्रमांत येवपा खातीर तुमच्या वाठारांतल्यो ज्यो महिला आसा तांकां प्रेरीत करचे, मोटिवेट करचे हो कार्यक्रम यशस्वी करपा खातीर. तशेंच आमचे जे विवो आसा विलेज ऑर्गनायजेशन आमच्या सावड्ड्या मतदारसंघात, त्या सगळ्या विवोच्या चेअरपर्सना लागीं मागता की तुमी ह्या कार्यक्रमाक तुमच्या सभासदा लागीं चडांत बेगींतल्या बेगीन संपर्क साधून ह्या कार्यक्रमाक येवपा खातीर तांकांय मोटिवेट करचे. तशेंच ज्यो सावड्ड्या मतदारसंघात ज्यो महिला समाजसेवी महिला आसा तांकांय आमी कळकळीची विनंती करता की तुमचे सहकार्य तशेंच तुमची मदत आमकां ह्या कार्यक्रमाक यशस्वी करपा खातीर लागतली. तेन्ना तुमचे येवप आमची उर्बा वाडयतली. तुमकां सगळ्यांक आमी ह्या कार्यक्रमाक तुमची उपस्थिती आमकां जाय. तशेंच जशें आमच्या पंतप्रधान मोदीजींचें स्वप्न आसा की विकसीत भारत जेन्ना ते स्वप्न पळयता तेन्ना ते वुमेन डेव्हलपमेंटाचेर चड भर दिता. तशेंच आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत हांचें स्वप्न आसा की स्वयंपूर्ण गोंय करचें. पूण ही सगळीं स्वप्नां तेन्नाच पुराय जातली जेन्ना ग्रामीण महिलेक संदी मेळटली. जी महिला गांव दिगाऱ्या वाठारांत रावता, जी महिला स्वताचो एक ल्हानसो वेवसाय करता तिका, आनी आमचे आमदार भाऊ ह्या खातीर खूब प्रयत्नय करता. जी महिला ग्रामीण भागान आसा तिका स्वावलंबी आनी आत्मनिर्भर करपा खातीर. त्या दिसा आमी जे आमच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपान ज्यो महिला आसा एंटरप्रिन्युअर, त्या महिलांक आमी खास करून आमंत्रीत करता की तांची जर्नी आमी ह्या कार्यक्रमांत दाखयतली. तांकां जी महिला स्टॉल्स घालपाक इच्छूक आसा त्या महिलांक आमी स्टॉल्स अवेलेबल करून दितली, जे करून ती तांचे प्रॉडक्ट ह्या कार्यक्रमाच्या स्टॉल्सांनी विकूं शकतली. त्यांचे मार्केटिंगूय जातलें, एडवर्टायजमेंटूय जातली आनी तांकां एक संदी मेळटली फुडें येवपाची. ह्या कार्यक्रमाची रूपरेषा अशी आसतली. कार्यक्रम 8 मार्च दिसा जातलो. आमी ह्या दिसा 8 मार्चाच्या 4 दीस आदींच कॉम्पिटिशनां घेतली. ही कॉम्पिटिशनां आमी वॉर्ड वायज घेवपाचें ठरयलां.
म्हणजे प्रत्येक वॉर्डान ज्या पंचायतीचे जे वॉर्ड आसा त्या वॉर्डान ही कंपिटिशनां 4 दीस पयलीं सुरू जातली. 2 इव्हेंट्स आमी प्रत्येक वॉर्डाक दवरलेले आसा. एक म्हणजे 17 ते 59 एज पर्यंत महिलेक आनी फुडली आसा सिनियर सिटीजन महिला खातीर. जी सिनियर सिटीजन महिलां खातीर आमी फाती मेकींग कंपिटिशन हे रिजर्व दवरलेले आसा. म्हणजे प्रत्येक वॉर्डान फाती मेकींग कंपिटिशन हे त्या वॉर्डान सिनियर सिटीजन महिलां खातीरूच घेतले वतले. तशेंच 17 ते 59 एजी खातीर महिलां खातीर आमी चॉयस दवरलेली आसा. म्हणजे खंयचे इव्हेंट्स ती एक आसूं शकता पाककला स्पर्धा, मागीर टाकाऊतून टिकाऊ किंवा मेहंदी कंपिटिशन, पोस्टर पेंटिंग कंपिटिशन, रांगोली कंपिटिशन आनी ही थोडीशी जी इव्हेंट्स आसा तातूंत थिम्स दवरून ती कंपिटिशनां ते घेवं शकता. म्हणजे जेंडर इक्वेलिटीचेर किंवा बेटी बचाओ बेटी पढाओ अशे थीम दवरून ते हे कंपिटिशनां घेवं शकता. तशीच आमी विलेज पंचायत विलेज लेवलाचेर भजनी महिलां खातीर भजनी स्पर्धा आयोजीत केल्ली आसा. म्हणजे ती पंचायत वायज जातली आनी ह्या इव्हेंट्साक मिनिमम 3 ग्रूप तरी आसपाक जाय जाल्यारूच हो इव्हेंट्स जातलो. म्हणजे प्रत्येक पंचायतीचेर 3 महिलांचो ग्रूप आसपाकूच जाय तेन्नाच हें ऑर्गनायज जातलें. तशेंच आमी 8 मार्चाक 2 इव्हेंट्स दवरलेले आसात. ते स्टेज शो जातले. तातूंत आमी 17 ते 11 चली जितली एज लिमीट ना 17 वर्सांच्यान सुरू जातली तिका वेशभूषा स्पर्धा दवरलेली आसा. तशेंच जी महिला लग्न जाल्ली महिला आसा तिकाय एज लिमीट ना तिका फॅशन शो आमी आयोजीत केल्लो आसा. तशेंच जे वॉर्ड सगळ्यान चड पार्टिसिपेट जातले वॉर्डांतली महिला त्या वॉर्डाक आमी बेस्ट वॉर्ड म्हणून घोशीत करतले किंवा बेस्ट वॉर्ड म्हणून प्रायज दितले, जे करून चडान चड पार्टिसिपेट त्या वॉर्डांतल्यान येवपाक जाय. तशेंच स्पॉट प्रायजांय खूब आसतली ह्या दिसा. ती सस्पेन्स आसा ती त्या दिसाक आमी तुमकां सांगतली. चल ग्रामीण भागान हे जे भजनी स्पर्धा ग्रामीण भागातले वार्डांनी सगळे काय वॉर्डा वायज न्ही पंचायत लेवलाचेर सावड्डे मतदारसंघ सावड्ड्या मतदारसंघाच्याच महिलां खातीर. मागीर ती वार्ड तुमी घेतले वार्डा प्रमाणे मागीर तितूंतल्यान फर्स्ट भजनी कंपिटिशन फूल विलेजीक आसतले. ती तितून कोणी इन्वॉल्व जावं शकता. फक्त ही जी वॉर्ड वायज आसतली ती 2 इव्हेंट्स आसतले. एक फाती मेकींग कंपिटिशन किंवा पूण वार्ड वायज आसा पळय जातले 2 इव्हेंट्स आनी भजनी स्पर्धा आसतली ती फूल विलेज लेवल. तांकां फायनला बी तशें हाडपाचें ना. तेतूनच सिलेक्ट करून प्रायजां विलेज लेवलाचेर दितले. हो सगळो जो कार्यक्रम जातलो 8 मार्चान ताका फायनान्शियल सपोर्ट बी आर्ट एंड कल्चर अशें कितें आसा? भाऊन आमकां जेन्ना आमी एक दीस अशेंच उलयता भाऊ कडेन मेळ्ळी तेन्ना ताणी आमकां सांगलें आमकां एक ल्हानसो कार्यक्रम करपाक जाय आशिल्लो आमच्या गांवा पुरतो. पूण जेन्ना आमी भाऊक मेळ्ळी तेन्ना ताणें सांगलें की एक म्हणजे मोठो कार्यक्रम करुया, तुमकां सहकार्य आमी करता म्हणून. म्हणजे प्रोग्रामा फाटल्यान प्रेरणा आसा ती सभापती आमी विचार घेवन भाऊ कडेन गेली तेन्ना तांणी आमकां ह्या कार्यक्रमा बद्दल मोटिवेट केलें आनी करा म्हणून सांगलें. येता त्या 8 मार्चाक जागतीक महिला दिन आमी मनयलो वता आनी तो महिला दिन मनयता आसतना आमच्या सावर्डे मतदारसंघांतल्यान कुळेच्या ग्रावंडाचेर 4 वरांचेर आमी हो कार्यक्रम हांगसर आयोजीत केल्लो आसा. आमच्या केंद्र सरकारांतल्यान आमचे माननीय मोदी आसतले किंवा आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसतले, गोंय सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आसतले. महिला सक्षम जावच्यो सशक्त जावच्यो म्हणून सदांच प्रयत्न केलो वता. आनी तो जर खरें म्हणलें महिला सशक्त जातल्यो सक्षम जातल्यो जाल्यार गांवांतल्यानूय तातूंतल्यान कितें तरी हें करपाक जाय. त्या खातीर आज विवोच्या माध्यमांतल्यान हो जो कार्यक्रम दवरलेलो आसा जागतीक महिला दिनाच्या निमित्यान ताका तांणी गांवांतल्यान म्हणजे प्रत्येक पंचायतींतल्यान ज्यो स्पर्धा दवरल्या किंवा प्रत्येक गांवांतल्यान जें कितें हें आसा ताका सगळ्यांनी सहभागी जावचें, जेणे करून प्रत्येका मदीं सुप्त गुण आसता पूण ती दाखोवपाची संदी अशा कार्यक्रमाच्या माध्यमांतल्यान मेळटा. आनी तें आमकां माध्यम आज हांगसर 8 मार्चाक जो कार्यक्रम जातलो ताच्या माध्यमांतल्यान मेळटलें. आनी त्या खातीर म्हजें सगळ्यांक आव्हान आसा, म्हणजे सगळ्यो माता भगिनी आसा तांकां सगळ्यांक एक विनंती आसा की जे कार्यक्रम आसा तातूंत आमी प्रत्येकान पार्टिसिपंट जावया आनी चडान चड उपस्थिती लावन हो कार्यक्रम आमी यशस्वी करुया अशें हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन मागतां. हांव सगळ्या
सावड्डे मतदारसंघाच्या महिलांक आव्हान करता की तांच्यांनी हो कार्यक्रम यशस्वी करपा खातीर सगळ्यांनी हातभार लावचो. कित्याक तर आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जी आसा तांचें स्वप्न आसा की महिलांक सक्षम करप आनी तांकां तांच्याचेर स्वावलंबी जावपा खातीर जो प्रयत्न आसा त्या प्रयत्नाक सगळ्यांनी हातभार लावन हे यश प्राप्त करपा खातीर किंवा महिला सक्षम आसा आणि महिला कितेंय करपाक शकता हे सिद्ध करपा खातीर आमी ह्या जागतीक महिला दिनाच्या कार्यक्रमाक सगळ्यांनी सहभागी जावन आपली कला ते प्रदर्शीत करप आणि त्या कार्यक्रम यशस्वी करपा खातीर प्रयत्न करप जेणे करून आजचे महिलेक खंय तरी स्वावलंबनाचो धडो मेळटलो. आणि म्हणून ह्या कार्यक्रमाक सगळ्यांनी उपस्थित रावचे आणि कार्यक्रम यशस्वी करचो. कारण अशें आसा की आमचे लाडके आमदार डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर हांचे एक प्रत्येक महिलेक सबल करप ही एक तांची इच्छा आसा आणि तांच्या प्रयत्नाक आमी सगळ्यांनी हातभार लावन हो कार्यक्रम यशस्वी करचो अशें हांव सगळ्यां लागीं मागता. पंचायतीचे एक सरपंच हो आता प्रोग्राम प्रत्येकाने आपापले विचार मांडलेले आसा. तेन्ना 8 मार्च हो महिला दिन साजरो करतले तेन्ना प्रत्येक पंचायतीक 2-2, 3-3 प्रोग्राम दितले. आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांत प्रत्येक महिला बरी शिकलेली आसा, कला गुण आसता तेंच्या आंगार. ह्या निमतान हे प्रोग्राम करता. भाऊच्या मार्गदर्शना खाली आमचे प्रोग्राम महिला दिन साजरो करतली. तेन्ना प्रत्येक महिलेक भायर काडपाची जबाबदारी आमची आसा. तेन्ना प्रत्येक महिला ह्या प्रोग्रामाक सामील करतली हें अशें हांव आव्हान दितां आनी बरो सक्सेसफूल प्रोग्राम करतली म्हणून. महिला डे प्रोग्राम आमी करपाचो ठरयला. हेज्या संदर्भात म्हणल्यार कितें आमच्या प्रत्येक हितूर विवो आसा, SAG आसा. सो आमी पयलीं विवो पासून संपर्क करून आमच्या त्या बायलां कडेन संपर्क करून मागीर आमी प्रत्येक गांवांतल्यान प्रत्येक बायलेच्या संपर्कांत वयतली. आमचे ग्रूप आसा जे आतां एका गांवांत 10-15 अशे ग्रूप आसा आनी त्या ग्रुपान जे बायलां आसा तेंचे कडेन वचून तेंचे कडेन संपर्क करून तेंच्या गांवांतली जी बायलां आसा तांकां एकठांय घेवन तेंचे कडेन संपर्क सादली. आमी पळयता हांव जेन्ना जे SAG लेवलाचेर काम करता तेन्ना हांवें खुबशे असो म्हाका अनुभव आसा की आमची जी बायलां आसा न्ही एक बायले कडेन खूब टॅलंट आसा पूण तांकां मुखार आपलो टॅलंट हाडपा खातीर तांकां प्लॅटफॉर्म मेळुना. पूण आयज हो महिला डे तेज्या खातीरूच करपाचो की एक बायलेक तिका आपलो जे टॅलंट आसा तो फुडें हाडपा खातीर प्लॅटफॉर्म मेळचो. आनी सो हांव सगळ्या बायलां कडेन बी मागता की तेंच्यांनी आपले जे कितें टॅलंट आसता तो फुडें हें करपाचो, दाखोवपाचो आनी बऱ्या भशेन हो प्रोग्राम आमी करतली अशें मागता. सगळ्यांक आज 8 मार्चाचो प्रोग्राम आमकां भाऊन इन एडवान्स सांगलेलें पयलीं मातशें तुमी असो प्रोग्राम करा म्हणून आमकां एफर्ट्स दिल्लो भाऊन की 8 मार्चाचो महिला दीन म्हणटा तो बरो प्रमाणान सेलिब्रेट करपाक जाय. गांवांनी गांवगिऱ्या वाठारांत तुमी कॉम्पिटिशनां दवरा, सिलेक्ट करा आनी तुमी सगळ्यांक मागीर पंचायतीनूय तो सेलिब्रेट करा आनी तो एक मोठो प्रोग्राम करया म्हणून सांगलेलें. आनी तशें आतां आमकां ही आयडिया दिल्ली आसा आनी आमकां हो सपोर्ट दिला भाऊन तो सगळ्या गांवगिऱ्या वाठारांत आमी पंचायत म्हणून आमी सगळ्यांक सांगतली आनी हो बरो प्रोग्राम घडोवन हाडटले म्हणून तुमकां सांगता. आयच्या महिला दिनाच्या निमित्तान आयोजीत केल्ल्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक हांव आमचे गोंय राज्याचे विधानसभेचे सभापती डॉक्टर गणेश गांवकर हांचे आभार मानता. तशेंच आमचे पंच, सरपंच, डेप्युटी सरपंच हांचेय आभार मानता. तशेंच आमची विवोची कमिटी हांचेय आभार मानता. तशेंच पत्रकार परिशद हे चड वेळान वेळ काडून हांगा आयिल्ले आसा तांकांय हांव चडांत चड देव बरें करूं अशें म्हणटा. धन्यवाद. संघाच्या महिलां खातीर एक ल्हानशें विनंती करता की असो जो महिला दिन म्हणजे इंटरनॅशनल महिला दिना दिसा आमी एक भव्य असो हो महिला दिन कार्यक्रम अवर लेडी पायटी हायस्कुलाच्या मैदानाचेर दवरला. त्या कार्यक्रमाक चडांत चड महिलांनी ह्या कार्यक्रमाक भाग घेवचो. कारण असलो कार्यक्रम आमच्या कुळ्या गांवांनी सावड्ड्याच्या पुराय मतदारसंघान केन्नाच जावना. असो कार्यक्रम आमी हांगा आयोजीत केला. तेन्ना हांव सामान्यांतील सामान्य महिलेक अशी कळकळीची विनंती करता की तुमी जरूर ह्या कार्यक्रमाक भेट दिवची, तशेंच येवचे.
तशेंच जी उमेद घेवन तुमी ह्या कार्यक्रमाक येतली तीच उमेद घेवन तुमी ह्या कार्यक्रमान वतली आनी पुढच्या वर्सा परत असोच कार्यक्रम पळोवपा खातीर परत येतली. सगळ्यांक नमस्कार. इंटरनॅशनल वुमन्स डे म्हणटा आमी आमचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांणी सदांच महिलांक चड प्राधान्य दिलां आनी वुमन्स एम्पावरमेंट म्हणटा आमी. तशेंच त्या दिसाक आमी आमच्या सावड्डे मतदारसंघात महिला दिन मोठ्या उत्सवान साजरो करता आनी त्या खातीर आमचे सगळे सरपंच, आमचे महिला मोर्चाचे अध्यक्ष सुवर्णा टेंडुलकर, बाकीच्या पंचायतीचे आमची सावड्डेची सरपंच चिन्मयी नायक किंवा संजना नार्वेकर किंवा बाकीची डेप्युटी सरपंच आमचे आहा नेहा मडकयकर आहा किंवा बाकीचे हे सगळे जे आमचे लिडर आहा महिलाचे ते सगळे एक कडेन येवन आणि आमचो आमदार आणि ह्या गोंय राज्याचो सभापती डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर हेच्या लिडरशिपी खातीर आणि आमचो म्हाजो वांगडी बाब मोहन गांवकर आणि आमी सगळे मेळून हो एक बरो प्रोग्राम करपाचें ठरयला. तो सगळ्या लोकांक हांव विनंती करता, महिलांक खास करून आमचे अवर लेडी ऑफ पायटी स्कूल कॉलेम हांगा हो प्रोग्राम जातलो 8 मार्चाक सांजचो 3 वरांचेर स्टार्ट जातलो. त्या प्रोग्रामान चडान चड उपस्थिती आणि आमी जवळ जवळ 10,000 महिलांक बसपाचो अरेंजमेंट करतलो आणि सगळ्यो गोष्टी आमी करतले. सो लोकांक हांव विनंती करता की सगळ्यांनी सहभागी जावपाचें. देव बरें करूं. 8 मार्चा हो महिला दिन आसा आणि आमी तो कुळेर हितून पायटी स्कूल आहा तेच्या ग्रावंडार हो मनोवपाक करता. जवळ जवळ 10,000 महिला आहेत त्या दिसा येवपाचे आसा. सो हांव सगळ्या आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या तशेंच गोंयभरच्यो ज्यो महिला आसा त्यांनी सगळ्यांनी ताका हजेर लावची आणि हो जो आमचो महिला दिन आसा तो बरो उत्साहान मनोवपाक सगळ्यांनी हातभार लावचो. नमस्कार.